सगळ्या सृष्टीच्या येरसणारा तुझी थांबसर आरंभ जाता सर्वोद्वेदार बापा मुझा मुझो जीव तुझी वडवी गाता सगळ्या सृष्टीच्या येरसणारा तुझे नाव सर्वारंभ जाता सर्वोद्वेदार बापा मुझा मुझो जीव तुझी वडवी गाता भगी दीस आयचो आम्हा सर्वांक संतोष असो आमच्या मोगाळ बाब विन्सेंटाच्या याजकी जिविताच्या रुपी उत्सवाच्या दाबाजीक संभ्रम असो धन्य देवाक हरसून गावचो ताची महत्कार्य वर्णून ताका दिनवसणेचे बलिदान भेटोवचो वय मोगाच्यानो दिनवसणेच्या बोगण्यांनी आणि वर्त्या आनंदान आमी ल्हान व्हडां सैरी देरी कुटुंबादारां
सेरे याजक, धर्मीक भाऊ बहिणी आणि इश्ट मंत्रा संगता जमल्या. आज आम्ही बाब विन्सेंटाक जिविताचे देणे लाभून ते देणे जेजू क्रिस्ताचो याजक जावन फुलोवंक आनी परमळोवंक सोम्यान ताका 25 वर्सां आदी अभिषेक केल्ल्याचो उपकारी मनान उगडास काडटा. 2000व्या जुबिले वर्साच्या माय म्हयन्याचे 18वेर तोवल बागडोगरा दियसिजीचो बिस्प आनी आतां कोलकाता दियसिजीचो आर्च बिस्प अदीक मनादीक दोतोर थॉमस डिसोजान ताका क्रिस्ताचो याजक जावन तेलायिल्लो. फाटल्या 25 वर्सांनी बाब विन्सेंटान अहमदाबाद दियसिजींत विशेष रितीन जेजूची सुवार्ता ताचे समर्पित जिने मरिफात परगटल्या आनी दुबळ्या धाकट्यांची सेवा केल्या. देवान ताचेर वतल्या कुरपे बेसावा पासोत आनी ताचे मुखांत्र पवित्र सभेक मेळ्ळ्या निस्वार्थी सेवे पासोत आमी देवाक ताचे बराबर अर्गां दिवया. ह्या वेळी ताचे ते मोगाचे आनी बावरतेचे बी वंपून ताका मोगान वागयल्ल्या ताच्या देवादील जल्मदातारांचो उगडास काण तांकां ससनीक विशय मागया. सांगातच ताचे जिविताचे मुखल्या दिसांनी देवा सेवेंत आपली जिणी फळादीकपणी करसूंक गरजेचे बोलभलायकी आनी मोतीचे समाधान संतोष आनी आपल्या मिसावान देवप्रजेतावन संपूर्ण सहकार ताका मेळोवन ताचे जिवीत सुफोल जावन दी म्हूण ह्या बलिदाना वेळी मागया. आतां उबी रावन प्रवेश गीत गावया. संतोषाची मेटा काढून घालते कोणी कृपाचो सोम्या समोर येता. ताची कृत्या मोठी वाटून महिमा स्तुती भेटून ताका अर्घा दिता. ताची कृत्या मोठी वाटून महिमा स्तुती भेटून ताका अर्घा दिता. सर्वेस करतो देवांचो रस्ता सर्गाचो रासो. सर्वेस करतो देवांचो रस्ता सर्गाचो रासो. एका उतरान ताच्या संसाराची चाल आपल्या सारक्यान ताणे मनशाक रुपीत केलो. देखून ते साखी वापरतो सर्वांचो. संतोषाची मेटा काढून घालते कोणी कृपाचो सोम्या समोर येता. ताची कृत्या मोठी दाटून महिमा स्तुती भेटून ताका अर्घा दिता. ताची कृत्या मोठी दाटून महिमा स्तुती भेटून ताका अर्घा दिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. जीवन क्रिस्त ते बोमोगाच्या भावा भयणीनो, सैर्य धैर्यानो, इष्ट मंत्रानो, अभिमानीनो आणि या वेदीचेर हजर आसतल्या सुमेस्त याजकानो, धर्मीक भयणीनो, म्हज्या काळजाच्या गुंडा येथावन तुमकां सोबेस्तांक हांव ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक स्वागत करता. गुजराती भाशेंत एक सांगणी अशी आसा, सोनामा सुगंध भळी गई. सोनू म्हळ्यार भांगार. भांगार भोवूच मोलादीक वस्त आनी तातूंत जर तर परमळ घोलो जाल्यार ताचें मोल आनीक वाडत वेता.
भंगार सर पोर मोडलें जाल्यार लोक चड आनी चड ते घेवंक त्रेकतो आनी आमी जाणाव ह्या काळार रुपें सिल्वर ताचे मोल व्हडस आसा आनी आज म्हज्या याजकपणाच्या रुप्योत्सवाच्या ह्या पवित्र दिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक आयिल्ल्या तुमच्या सोमेस्तांद्वारे हांव सांगूंक शकता ह्या रुप्योत्सवांत आज परमळ सडला हांव उपकार बावडटा सर पदवेदार देवा बापाचो ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताचो जो एक खरो याजक आनी ताणें म्हाका हांव योग्य न्हय जाल्यारय म्हाका ह्या याजकपणाचें देणें 25 वर्सां पयलें दिलें आनी ह्या 25 वर्सांद्वारे सवळेंत आनी वतांत कश्टांत आनी संतोशांत हर एका परिस्थितींत ताणें म्हाका सांबाळून दवरलां आनी आयज हो दीस पळोवंक तुमच्या बराबर म्हाका फावो केला आज तुमच्या सगळ्यां बराबर हांव उपकार बावडटा आमच्या सर्वेस्परा देवाचो आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता याजकाचो सस्नीक याजकाचो आमी सोमेस्त संगाता मेळोवन मुजेर वतुल्ल्या सर्व बेसावां खातीर आज अर्गां दिवया आनी मुखल्या वर्सांनी हेच परी देवाचे आशिर्वाद सणभग करूंक म्हाका फावो करून दी म्हणून आमी आमची मागणी आज देवा बापाच्या पांयां थळा ह्या वेदी वयर अर्पण करया येया भोव अर्थाबरीत रितीन आनी भक्तीन हे पवित्र दिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी आमकांच तयार करया आमची पातकां आमी उडास काडया देवा बापाचे भोगसाणे आनी काकुळट मागया आमचे उणेपण ओळखून घेवन सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मोनान चिंतून तोंडांत उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगेवो सदांच अवकार मोरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात पूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो Krista,
आज ह्या मिसाच्या बलिदानाचेर हजर जावंक जाय आसली म्हजी देवातीन पप्पा आनी मम्मी तांचो विशेष उडास करता आनी आमच्या कुटुंबाच्या अंतरेला सुमेस्त तसोय उडास काडन तांच्या सस्नीक सुखा खातीर मागता. आमी प्रार्थुया. भोव पवित्र बापा, तुज्या माखलेल्याच्या सस्नीक याजकपणांत वांटो घेवंक म्हाका फावो न्हय, तरी तुवें म्हाका तुजो याजक जावंक वेंचून काडलोय आनी तुजे पवित्र सभेचे सेवेक म्हाका नेमलोय. धैर्यान आनी दुलोबायेन शुभ वार्तमान परगट करूंक आनी सोडवणेच्या गुटांचो विश्वासी म्हणयारी जावंक म्हाका कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्वाच्या एकपणांत जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासना. हांव कोणाक धाडूं? आमचे पासून कोण वेतलो? इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. उज्जिया रायाच्या मरणाच्या वर्सा हांवें सर्वेस्पराक एका उंच शिंवासनार बसयल्लो पळयलो. ताच्या नेसनाच्या सोग्यान मंदीर भरिल्लें. ताचे वयर आसले सेराफीम, हांकां जन एकल्याक स पाकाटे आसले. 2 तांचे मुखां मळ धांपूंक, 2 ताचे पांय धांपूंक आनी 2 उबोन वसूंक. ते एकामेकाक अशें म्हणटाले, पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर देव, सगळो संवसार भरला ताच्या वैभवान. तांचे बोबेच्या आवाजान दारवंत हाल्ले आनी मंदिरान दोर भरलो. तेन्ना हांवें म्हळें, हाय म्हजे काटा, म्हजो नाश जालो मू, कित्याक हांव एक मेळ्या वंटाचो मनीस आनी मेळ्या वंटाच्या मनशां मदें हांव जियेतां आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळबारांच्या सर्वेस्पराक पळयला. तेन्ना सेराफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमटान काडलेलो एक इंगळो हातान घेवन म्हजेशी उबोन आयलो. ताणें तो म्हज्या वंटांक लायलो आनी म्हळें, पळय हो तुज्या वंटांक लायला, तुजो अपराध काडून उडयला आनी तुजे पाताक बोगसाला. तेन्ना सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. ताणें म्हळें, हांव कोणाक धाडूं? आमचे पासून कोण वेतलो? हांवें जाप दिली, आबळे हांव हांगा आसां, म्हाका धाड. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराची वाटा पळयतलो. ताणें म्हजेर बागोवन दिश्ट घाली, म्हज्या उल्या कान दिले. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडान घाला, आमच्या देवाचें कीर्तन कर. आपले तुजी खुशी करू हांवें सर्वेस्परा. योजनांनी भेटून यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलियो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना आपले हांव येता मुळ्ळे हांवें. आपले तुजी
आमी जेजू क्रिस्ताक परगट करता त्याच जेजू पासून आमी तुमचे सेवक जाल्या. सांत पावलून कुरिंदकाराक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणींनो, हे मणियारपण देवान आपले दयेन आमच्या अधीन केलां. देखून आमकां आपादेर बोगाना. लजेन आपूण व्हरताव त्यो साली आमी सांडटाव. आमी कापाटी सालीन चलनाव आनी देवाची उतर केदींच बस्ट करिनाव. सारकें सांगचें जाल्यार सत आसा तशें परगट करून देवा हुजीर आमी हर एक मनशाच्या अंतस्करणाक मानवाशी चलताव. आमी परगट करताव ते आमचेच विशान न्ही, बगार जेजू क्रिस्तस आमचो सोमी म्हूण आमी परगट करताव आनी जेजू खातीर आमी तुमचे सेवक म्हूण सांगीत वेताव. कित्याक अंधकारांतल्यान उजवाड जावं म्हणल्यार देवान जेजू क्रिस्ताच्या मुखामळार परजळटा. ते देवाचे महिमेची वळख आमकां मेळच्याक आपलो उजवाड आमच्या काळजांनी फांकासो केला. आनी असली उतरावर्ती पदवी आमचे तावन न्ही, बगार देवा तावन येता म्हूण दाखोवचे खातीर हें दिर्वें आमी मातयेच्या आयदनांनी वावयता. देवाचे उतर हें सर्वेश्वर तुमचे सोबे असो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. बवर्तान ही शुभ वार्ता आमी आयकुया. तोळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेश्वराची वडवी घेता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारका थंय संतोशान उडता. कित्याक आपल्या किरकोळ चारणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यात. भाग्यवंताचें नांव आपणा भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूळत. संतते तावन संतते पर्यान आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयलां. आपल्या काळजांत वटपण चिंतलेल्या हांकाऱ्यांक ताणें दुस्पटायल्यात. पोतवेदारांक ऊस आसना तावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक ऊस उबारल्यात. मुखेल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी फाटीं धाडल्यात. आमच्या पुर्वजान दिल्ले बसवणेक ताणें फाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्रामाक आनी ताच्या संततेक सदांकाल. मोरी सोडून 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगात रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटींग गेली. देवाचे उतार हे वाखरी तुका क्रिस्ता. म्हजो जीव सर्वेश्वराची वडवी घेता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारका थंय संतोशान उडता. क्रिस्ता थंय मगाळ भवनांनी भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तेंतली मोरयाच्या स्तुती गायनांतली ह्या उतरां बराबर आयच्या दिसाचो नियाळ हांव आरंभ करतां. काळजाच्या संतोशान उपकारी मनान बरोवन आपल्या ह्या जाकी जिविताची 25 वर्सां संपोवच्या ह्या वखता
म्हणा दिग्वा विनसे हांगासर हे जुबलेवाचें अर्घ बलिदान भेटयत आसतना ताच्या संतोशांत आमी समेस्त वांटली जावंक आयले हांव आनी ह्या वेळार आमची हरी एकल्याची भोगणां तीस देवाक सोंची देवाक अर्गां दिवची तर ह्या थडीक तुमी गेल्यात आसतल्यात म्हणच्या कित्याक खंडीत गेल्यात बारी उणी आसतले नोसान आसलेली आनी थंयसर दर्या थडीर वता आसतना थंय रावल्यार ती ल्हारां दर्यांतली एका उपरांत एक येवन थडीक मारतात तेंगे सुबी दिसता पळोवंक नांवकी बरें आसा पूण थडीक मारतात म्हणच्या बदलाक देवान केल्ल्या अद्भुतां खातीर देवाक ती तकली बगायतात देवाक अर्गां दितात म्हणून आमी संगीत मग अशा भवनांनी बरी न्हू मुरयेचें जिवीत पळयल्यार तिच्या काळजांत उपकारी मनाची ल्हारां उमाळोन येतात एका उपरांत एक आनी हांगासर ती देवाक अर्गां दिता कित्याक ती म्हणटा शक्तिवंतान म्हज्या पासत विचित्र कामां केल्यात आनी कसलीं ती कामां तिका देवान विसरून काडला वांटूंक कितें वांटूंक भोवसो अपुरबायेचें देणें वांटूंक आमी ल्हान आसतना कांय थोड्यांक उडास असो पुरो घरा पप्पानी बाब देतालो खावंक हाडून दितालो व्हडलें कांय ना रस्कां बट्टारां आनी तेंच आनी दिवचें कोणाक हांव निमाण आहलो कुटुंबांत म्हजे कडेन दिवचें वांटूंक सगळ्यांक संतोश तो एक हांव इल्लें सड दवरून तांकां वडांक वांटचें मागीर हांगासर देवान मोरयेक विसलें ताच्याच पुताक संवसाराक दिवच्याक तिची कूड इसारली त्या द्वारे ताच्या पुताक संवसाराक दिवण ताच्या सोडवण्याचें देणें वांटूंक ह्या खातीर मोरी संतोश पावता मोगाच्या भवनांनी बेगिनो आनी आपल्या स्तुती गायना बराबर आमी आयकलें शुभवर्तें देवाक काळजांत तावण अर्गां दिता पूण त्या पुता संवसाराक दिसय तर तिणें पयलें ताका आपणा थंय खाण घेवची गरज एक फावटी अशें की सूर्यो बुडोवन येता आसतना आनी कोणें उजवाड दिवचो सबाल आयलें की सुर्यान महान नखेत्रां विचारलें ना आमकां जायना चंद्राक विचारलें की चंद्र म्हणालो की ना हांव ग्रहा म्हजे कडेन उजवाड ना सुर्यान सांगलें की म्हजे कडचो उजवाड खाण घे आनी उपरांत दी आतां म्हाका अशें भाव भयणीनो आमच्या कडेन तशेंच बरेंपण देणी ना जावयेत आमी तें देवा कडचें खाणगे जें सोम्या कडचें व्हड खाणगे जें आमचें तें स्पॉंज पळयलां न्ही तुमी तें सुकें आसता उदकांत बुडयल्या वेळार तें फुलता आनी उपरांत पिळटना उदक येता मोरी तशेंच देवाचें उतर आपल्या काळजांत खाण घेता जगोवन दवरता ती ताबेरनाकल जाता म्हणून संगीत देवाच्या शब्दाक तिणें खाण गेलो तिच्या चिंतनांनी शब्दांनी तिच्या करण्यांनी आनी ह्या देवाचें बरेंपण ह्या जेजूक वांटूंक संवसाराक दिवच्याक तिका संतोश भोगता कित्याक सगळें तिची जिवीतच त्या क्रिस्ताक वेंगरली जिणी ती आनी असलें चिंता मोगाच्या भवनांनी भयणीनो आयच्या पयल्या वचपांत आमकां मेळटा इजाया प्रवादेचें आपोवणें तें थंयसर आपूण ना फावो नॉट वर्दी फॉर दीस टास्क सर्वेश्वरान एक आकतें घेवन ताच्या वंठांक लायलें जिबेक लायलें आनी थंयसर ताचें तोंड उगडलें आनी देवाचें उतार परगट करूंक ताका साद जाता धैर्य मेळटा आनी कोणाक हांव धाडूं हियर आय एम लॉर्ड संतोशान सांगता तो हांव हांगा आसा आबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता अपुरबायन त्या वावराक तो आपणाक समर्पण दिता मोगाच्या भवनांनी भयणीनो 40 आनी 1 वर्सां आदीं येंस आपोणे बाप विन्सीक फावो जाल्लें सोम्यान ताका विसरलें नांव फावो तरी सोम्याक ताणें समर्पूंक तो तयार जालो आनी तरबेतीच्या वर्सां सोम्यान आपल्या सक्तीच्या उज्यान ताका आपड ताका नितळ केलो ताका योग्य केलो आनी आपूण योग्य म्हणून भोगता आसतना सोम्याचें बरेंपण त्या लोकांक वांटच्या खातीर पवित्र सभेंत आनी संवसारांत थंयसर वो उजवाड हेरांक दिवच्या खातीर
25 वर्सां आदीं ताका ह्या जाग जावन सोम्यान मागलो अभिषिक्त केलो 25 वर्सांनी जायत्या वर्गाच्या लोकां सांगाता जी येवन ताणें तो उजवाड ती शुभ वार्ता हेरांक ताणें दिल्या हांगासर प्रत्येक जावन शिक्षणाच्या त्या वावरांत ह्या 25 वर्सांनी मोगाळ भावनो आनी भयणीनो जायतो तसो वावर पिर्गजांनी जावंक पुरो थंयसर आनी उपरांत त्या संस्थांनी शिक्षक जावन प्रिंसिपल जावन आज त्या 25 वर्सांच्या जिणेचें विश्लेशण हांव हांगासर करिना उपरांत आसतलें तें खंडीत जावन पूण म्हाका भावना आनी भयणीनो आपणाचें जिवीत सोम्या खातीर झरयलेलो त्या 25 वर्सांची जिणी ह्या बलिदानांत आमी उगडास काडून ह्या वेदीचेर सोम्याक आमी समर्पण दिता तर हांव इतलेंच तुमच्या लागीं निळांक आशेतां कितें जावन आसा याजाक वॉट इज ए प्रिस्ट कितें जावन आसा एक याजाक म्हाका भावना आनी भयणीनो 25 वर्सांनी फाटल्या पाद्र्यापण संवसाराची जानवाय न्ही बगार सर्गींची जानवाय शिराकाच्या ग्रंथान सांगच्या बरें सर्गींची जानवाय सोदून तो गेला थंयसर पवित्र पुस्तका प्रमाणे देवाक तो सोदून गेला देवाच्या प्रवाद्यांच्या त्या ग्रंथांत उल्लेख केल्ल्या प्रमाणे देवाक तो सोदून येता मोगाच्या भावना आनी भयणीनो ती जावन आसा एक याजाकाची जिणी तीच जावन आसा पादा विन्सेची जिणी देवाक सोदून वेचें एक याजाकाची जिणी म्हणून हांवें सांगलें आनी त्या विशयांत तुमच्या लागीं थोडो वेळ हांव नियाळ करूंक कशी व्हरता थंयसर मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो सकाळीं याजाक उरता थंयसर आपणाच्या पातकां खातीर लोकांच्या पातकां खातीर मागणें तो करता आपणाच्या आनी लोकांच्या पातकां खातीर बलिदान तो भेटयता देवाचें उतार सुखाळी आनी आकाळी सांपावलून सांगच्या बरें तो परगट करता सोम्याचे हात खाण तो जाता लोकांची पातकां बक्षून तांकां हांव तुका तुजी पातकां बक्षिता म्हणटा तो सोम्यान ताका दिल्ल्या त्या पदवेन ह्या बलिदानांत उंडो आनी वायन घेवन ही क्रिस्ताची कूड हे क्रिस्ताचे रागात म्हणून ते उंडो आनी वायन क्रिस्ताची कूड आनी रागात जावन परिवर्तीत करून लोकांक तो वांडटा देवाच्या कुटुंबांत या देवाच्या कुटुंबाक हे येवकारिस्तांत वांटली करता थोडे फावटी क्रिसमस सक्रामेंत दिवनी भावार्थ्यांक भावार्थांत तो तीर करता सोम्याच्या कश्टांनी लोकांक वांटली करना तांकां पिडेस्तांची मागणी तो दिता बरें करीस गेल्लो म्हणटा सोमी सुवार्ता त्या सोम्याच्या वावरांत तो वांटली जाता लोकांची मागणी घेवन देवा सरशीन तो वेता ल्हान क्रिस्तांव समुदायाचो तो समुदायांत तो सुवार्थेचो संदेश भावार्थांत दिवन ती क्रिस्ताची कूड जिवाळ दवरूंक ती क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक एक याजाक निरंतरी ह्या समुदाया खातीर वावरता एक याजाक मोगाच्या भावना आनी भयणीनो एक बरी नार सांगता एक आंब्याच्या रुखा परीकी आंब्या रूख थंयसर आसा तो थंयत आसा वोत पावस कसलें वातावरण जावं दी तो थंयच आसा वारें वादळ आयल्यार मात्र कांय थंयसर फांटे पडटात ताचे हांगासर त्याच रितीर एक याजाकान आपणाक धाडलेल्या जाग्यार ताची पाळां रोमोंक आसात थंयसर ताका एकसूरपण भक्तां जावयेत थंयसर ताका पिडा शिडा आसा बरी भलायकी या नाम भलायकी थंयसर तरणाटपण या उतार प्राय लोकांचें उत्तेजन मोग आसा या ना जावयेत पूण एका याजाकान हर एक संदर्भार थंयसर त्या सोम्याच्या वावरांत त्या लोकां खातीर आपणाक कशें समर्पण दी जाय सकाळीं ताप आयल्यार उठून मिसाचें बलिदान भेटयजेस ताणें याजाकाची जिणी आनी मोगाच्या भावनांनी भयणीनो एक उतार सांगूंक हांव आशेतां आतांचो पाप साहेब ह्या स्पोटी थंयसर याजाकाच्या असल्या परिस्थितींत जायती बेजाराय उसारता आनी तो बापूय जावन त्या भावार्थ्यांक तो आपण दिता असल्या याजाकांक समजून घेया म्हणटा तो ह्या कला याजाकांच्या त्या परिस्थितींत एकसूरपणाच्या परिस्थितींत ताका सोडून घालनाकात तांकां सांगात दिया तांकां मोग दिया उत्तेजन दिया म्हणटा हें पाप साहेब सांगता मोगाच्या भावनांनी भयणीनो पोरस हांगासर थंयसर ताणें एका याजाकाच्या त्या जीवघात केल्ल्या याजाका विशयान बेजाराय उसान याजाकांक आनी भावार्थ्यांक ताणें संदेश दिल्लो मोगाच्या भावनांनी भयणीनो
एका याजकाच्या मतींत देव आपणाची चिंतना घालता ती उसारूंक तो करपा दिता आयचे पयल्या वर्साप आमी आयकलें इसायाचें सर्वेश्वरान आपलो हात फुडें व्हरून म्हज्या वंटाक लायलो म्हणटा तो प्रभादी आनी तो पळय हांव आसा म्हणटा मात्र न्ही देवाचें उतार तो परगट करता उतरां कसलीं तीं उतरां धैर्य दिवची थंयसर बक्षांनी दिवची उतरां कांतणी उजोवची थोडे फावटी उतरां बुजवण दिवची आनी असलीं उतरां उसान लोकांक तो बावर्ताच्या वाटेर तो शिक्षीत करता उतरां ते इजायान सांगची इजायाक मरीपा सांगलेले बरी बुजया म्हज्या लोकां बुजया बुजवण दिवची धैर्य भरवसो दिवचे तसलें आनी इजाया प्रवाद्याक 50व्या अध्यायांत सांगलेले बरे तकलेल्यांक धैर्य दिवचे उतार सांगूंक सर्वेश्वर देवान एका सिसाची जीब म्हाका दिल्या म्हणटा तो जेरेमिया प्रवादेच्या ग्रंथांत पयल्या अध्यायांत जेरेमिया प्रवादेक सांगलेले बरे जाचेशी हांव धाडटां ताचेशी तुवें वचोंक जाय जे हांवें तुका फरमायलां तें तुवें तांकां सांगूंक जाय देव ताची उतरां त्या याजकाच्या तोंडान तो घालता मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो तर आमचो देव आमकां साल्वासाव दिवचो देव ह्या खातीर ताणें पुताक धाडलो त्या पुतान याजक कोण घडलें याजका मरीपा ते साल्वासावाचे देणे वांटूंक तर याजक नासतना पवित्र सभेंत सक्रामेंत नांत याजक नासतना हरी एकल्याक मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमच्या क्रिस्ती जिविताचें मेटां काडूंक आमकां जायना याजकपणाचें देणें मणियारपणाचें देणें इतलें गरजेचें सोम्याक त्या याजकांची सेवा त्याच्या पवित्र सभेन गरज आसा तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ह्या याजकपणा खातीर आमी सोम्याक अर्गां दिवचें असले एक संदर्भ खंडीजाण आमी उपाय करीत सोम्याक अर्गां दिवच्या असलें वर्तें देणें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आज तर आमकां आमी विचारूंक जाय कशें आमी देखता हाऊ डू वी एक्सेप्ट द गिफ्ट ऑफ प्रिस्टहूड खंयच्या रितीर ह्या याजका स्विकार करता तांचे थंय आमचो मनोभाव कसलो याजक मनशां मदलो आमचे बरीच मनीस तो देखून याजकांक हेरां बरीच लोकांचो पाठिंबो उत्तेजन जाय तांकां आमचो सांगात जाय आज आमकां जियोंक ऑक्सिजन जायचें न्ही आम्लजनका एका याजकाक ताचें मनेरपण उर्बेन जियोंक प्रोत्साव गरजा तांकां बरीं उतरां गरजात लोकांची तांकां लोकांचें मागणें गरज आसा सुखी नातल्या कडेन सुखी सोदून काडून याजकांचे जिणयेची टिका करची मोगाच्या भावान आनी भयणीनो हे भावार्थी जिवितांक भावार्थ्यांक एक मेळचें एक अण्वार म्हणून सांगयत ह्या याजकांक तांच्या मणियारपणाची सेवा दिवंक तांकां एक अडकळतें जावन आसा कितलो चड याजकांचो लोक मोग करता तितलो तो लोक पवित्र सभेचो क्रिस्ताचो तो मोग करता कित्याक आज हांगासर आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें सांव पावलून कोरिंथकारां सांगलेलें बरें हें दिर्वें मातयेच्या आयदनांनी ववेता याजकांचें तें दिर्वें सांबाळूंक आमी तांकां उत्तेजन दिजें कुमक करीत आमी तांचे खातीर मागोवंक जाय बलिदानाच्या वेळार लोकांन याजकां खातीर केल्लें मागणें देव मानून घेता आनी अशें कितली अस्कत गाय सकत ती याजकांची ती सकत जावन बदलाता पेद्रू जैलांत आसतना लोकांनी मागलें आनी कितें जालें आमी जाणाव थंयसर जैलांच्यो संकळी तांच्यो सुटतात आनी वचून ते सुवार्ता परगट करूंक शकतात याजक मोगाच्या भावान आनी भयणीनो अस्कत जाल्ल्यान तो हेरांक कुमो करूंक शकता हें साध्य जाता ताच्या मागण्याच्या बळान आनी लोकांनी बेटोवच्या त्या मागण्याच्या बळान त्याने बेटोवचें मागणें तें पवित्र सभेचें मागणें ब्रिव्हियरी जावंक पुरो तें मिसाचें बलिदान ताचें कास्की मागणें लोकांचें मागणें कसकें तुमच्या कुटुंबांनी तुमी ह्या जगां खातीर मागता आसतना ह्या बलिदानां तुमी मागता आसतना तर मग अशा भावांनी आनी भयणीनो ह्या जगांचो मोग करूंक आयच्या दिसा आमी प्रेरण घेवया बाब विन्सीची सेवा वाकणतना सर ह्या जगांची सेवा के खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया असले ह्या जगांत आमी मेळोंक तांकां सांगात दिवंक आनी क्रिस्ताचें मिस्तीकूड बांदून हाडूंक हो एक संभ्रम आमकां प्रेरण जावं दी आमकां एक कारण जावं दी म्हणून आमी समेस्त मागया आनी एक विशय तुमच्या मुखार दवर नाखेर करता मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो नियाळ देव आपोवण्या खातीर मागोवंक जाय आज आमी खंडीत जावन गरज कितें माग जाय म्हज्या रक्ताच्या फळाक तुज्या अमलीक रक्तांत वांटली कर म्हज्या रक्ताच्या फळाक तुज्या अमलीक रक्तांत वांटली कर म्हणून आमी आमच्या कुटुंबांनी आज देव आपोवण्या खातीर मागचें तर आमी ह्या जाका सांगाता मेळून क्रिस्ताचे मिस्तीकूड बांदून हाडटना मोगाच्या भावांनी भयणीनो असले सेवा पवित्र सभेन दिल्ल्या बाप विन्सी खातीर देवाक सोम्याक आमी अर्गां दिवया
फुडलें तांचें जिवीत बऱ्या भलायकेचें जावं दी तें समर्पीत सेवेचें जावं दी ह्या जाके जिवितांत सर क्रिस्ती लोकांक आनी हेर लोकांक ती क्रिस्ताचे सुवार्थ संदेश प्रसारूंक पवित्रपणाची वाड दाखोवंक तांकां सोमी फावो करून दी म्हणून प्रत्येक जावन तांचे खातीर मागया आमी सोमेस्तांनी ह्या जाकांचो मोग करच्या खातीर ह्या बलिदाना वेळार मागया सर ह्या जाका सांगाता मेळोन क्रिस्ताची मिस्तीक कोड बांदून हाडूंक आमी समर्पीत जावच्याक सोम्याची कृपा ह्या बलिदाना आमचे खातीर एकामेका खातीर मागया आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो, देवाचें उतर आमी आयकलें, ताचे वयर आमी नियाळ केलो. हे देवाचें उतर आमच्या काळजांनी रोंबोव आनी ताकाच अनुरूप जावन आध्यात्मीक फळां आमच्या जिवितांत देव आपल्या कृपेन वचून दी म्हूण मागून आमच्यो सुमेस्त गरजो आज देवाच्या पांयां थळा दवरया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, पय सभेच्या मुखेल्यांनी जीवन क्रिस्ताचो अनुभव बघून तो अनुभव आपल्या मोगाचे सेवेचे आनी समर्पीत जिणेंत अस्कतकाय बोळ आनी धैर्य दिवचे हातेर जावच्याक दाखयचे तांकां आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी तांचे नीज आपोवणे आनी मिसाव जाणा जावं आमच्या देशाची भद्रती सोदच्या लोकांक आसरो जायचे तांच्या हक्का खातीर वावरूंक तुजे कृपेन बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या जाकी जिवितांत तुजो मोग भोगूंक आनी तुज्या लोकां सांगाता तो वांटूंक घेवंक फोव केल्ल्या आमच्या मोगाळ बापा विन्सेंटाक तुजे कृपे बेसावांनी बर. ताचे मिसांव आनीकी फळादीकपणी करूंक गरज आसचें बोळ, भलायकी, संतोष, समाधान आनी लोकांतोन भरपूर सहकार आनी प्रोत्साह लाभूंक ताचें जिवीत तादोसकायाच्यांनी सुवार्थेक फावो तसलें कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा, विन्सेंटान सेवा दिवच्या अहमदाबाद येसीचेर आनी प्रस्तुत ताणें वावुरच्या ताच्या शिक्षा संस्थांचेर तुजें बेसांव वळोवन दी. तांचो बोवाट तीर जावन दी आनी सुवार्थेक साक जावन जियोंक धैर्य तांकां लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बावटांत आनी मोगांत वाडोवन येजाकी बेसाक प्रेरीत केल्ल्या बापा विन्सेंटाच्या देवादीन आवय बापायंक आनी कुटुंबांतल्या देवादीन मलगड्यांक ससनीक सूख दी. तशेंच ताच्या भाव भयणींक कुटुंबाच्या सांद्यांक आनी ह्या कार्याक आदार दिल्ल्या सर्व हिताचिंतकांक तुज्या आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या बलिदानांत वांटेली जाल्ल्या आमी सोमेस्तांनी आमकां लाभलेले जिविताचे देणे वळखून सदांच उपकारी मनाचे जावन तें जिवीत हेरांच्या सेवेंत माया मोगाच्या करण्यांत घोळसूंक आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्याची साक जावन जियोंक आमकां उदार मोन दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्वेस्वरा देवा, तुजो उपकार आठोवंक आनी आमची मागणी आज तुज्या पांयां तळा दवरूंक हो रुपयाळो दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका दिनवासतांव. आमच्यो थोड्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. आमी कितें मागोवंक फावो गी आनी कितें आमकां सगळें गरज आसा गी तें आमकां सगळें वेळार धन दिवन आमची जीण ह्या संवसारांत सुगम रितीन मुखार सून व्हरूंक आमकां कुमोग कर. तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
मोगाळ भावा भयणीनो, मुझे आणि तुमचे हे बलिदान आमच्या सर पदवेदार देवा बापाक म्हणतात असले जाऊच्याक मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमचे नेके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. प्रीतीच्या बापा, या दिसा घेतल्या मुझ्या याजकपणापासून मुझ्या भावा भयणी बराबर काळजान तावन तुका दिन वाचता आणि हो वाकणेचो यज्ञ तुका भेटयता. तुजो याजक जावंक म्हाका फावो न्हय, तरी तुवें म्हाका आपणायलाय. फावो ते परी तुजी सेवा करूंक तुजो म्हाका सलय आणि पवित्र सभेंत तुझ्या सेवकांचो संख्य वाडय. हे आमी मागतां तुझ्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आणि सासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो. आमचे दिन वाचण्याची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिन वाचतां जाल्यार हे तुजें सामका अन्येक देणे. आमच्या दिन वाचण्याच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकुल सडना, तरी असले प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेताव. देखून सर्ग आनी संसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें कीर्तन निरंतरी गायता. बापा, खरोच तू पवित्र आणि सगळी तुझी रचना तुका वाखणता. कित्याक तुझे थावन जेजू क्रिस्त तुझ्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आणि पवित्रपण उपसता. उदें दितावन असतम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा परसा तू जमयत आसाय. देखून बापा, खलतेपणी आमी हे मागणे करता. तुझ्या पुताक तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत जावच्याक तू पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमताव. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आणि खयात. ही मुची कूड तुमचे पासत समर्पूचे.
तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खरराचें हें रगत, पदकांचे बॉक्सांनी मेळच्यात तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. But what the so good purgatoria. Sumya Jesu, tuje maran, kami samaramta. Tuje punar jivan pon, ami pargata. Tuja yenya, Sumya Jesu, ami बापा, आमचे सोडवणे पासत तुझ्या पुतान सोंसलेल्या कस्ता मरणाचो, ताच्या आनंद बरेत पुनर्जिवंतपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसाव. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या, तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवय एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मे. तुका भेटयलेलें सस्तीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माये भोवभाग्यवंत ओंकार मरियेच्या तिचो पती सांजुदेच्या भाग्यवंत धर्मदोतांच्या आनी वैभावी रक्त सक्सेंच्या आनी समेस्त भक्तां संगात तुवें ते विसरून काडलेले त्या दायजांत आमकां वांटो मेळून तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तार अनुभव कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चक्रा लिओ आमच्या भगवान बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता, पवित्र सभेच्या सुमेस्त गोवळ्या आनी मनियऱ्यां बराबर फादर विन्सी बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतले सगळे तुजे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाट सुरे तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थेर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडल्या तुज्या भुरग्यांक दये करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक प्रत्येक जावन बाप विन्सेंटाची आवय बापी देवादीन जॉन आनी बेनेडिक्ता हांकां इश्टगातींत ह्या संवसारा अंतरल्या सुमेस्तांक मागीर पसां तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून सासणाक दादोश जातल्या म्हणून आमकां बरोवचो आसा. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेसू वरवीं, त्यास जेसू सांगता, त्यास जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयल्ले मागणे आतां आमी सुमेस्त धैर्य घेवन म्हणुया.
आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येव, तुझे कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जाव. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गेचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटेन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवटाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियेन एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढले, आमची काकूत. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढले, आमची काकूत. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढले, आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी गुणादाता तुमी सेंद्रियांच्या व्यक्ती हो जावन आसा जेजू क्रिस्त सस्नीक याजक, आनी म्हाका फावो न्हय आसल्या की ताच्या याजकपणांत वांटो घेवंक आपयल्लो. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयले आमी सुमेस्त सुभागी. सुम्या तुमचे बतेऱ्यांचे बाब म्हाका फोना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. काळीस मुझे आशीर्वादा, काळीस मुझे लालिवनासा. ये जेजू सिमचाक तुका, ये वेगी मुक्ता मयेना तुझा. काळीस मुझे आशीर्वादा, काळीस मुझे लालिवनासा. ये जेजू
जेवणाचा काळीज मोजे लालेवनाचा ये जेजू सेवशाक तुका ये वेगी मुक्ता मयेनान तुझा जेजू श्रेष्ठ याचाक आपल्या जिवाचें बलिदान मनशाकडच्या पथकां खातीर भेटयलेलो तो त्या बलिदानाचो फळ आमी जोडच्याक येवकरिस्तांत आमचें तें आयलां थोड्यो घडयो येवकरिस्तांत जेजूक आमी अर्गां दिवया आमच्या संगाता रावल्ल्याक आमच्या संगाता जिनी बोर रावन आमी जिविताचें बलिदान भेटोवंक आमकां कुमो करता तो सोमी बरें करून बसया आमी खळसांत शांतपणान सम्याक अर्गां दिवया आतां अर्गां मागणे पेटयत आसतना आमच्या खळसांत धांवणो सोम्याक आमचे खातीर अर्गां दिवया बाप विणसी खातीर अर्गां दिवया ह्या जागपणाक तांकां उबारलेल्याक ह्या जागपणांत तांकां आशिर्वाद दिल्ल्याक बेसांवां दिल्ल्याक पवित्र आत्म्याची देणी दिल्ल्याक तांचे मरीपात भावार्थ्यांक संदेश सुबोर्तेचो प्रसार जाल्ल्या त्या बऱ्यापणाक समेस्त ह्या जागांच्या पवित्र सभेन सेवे खातीर सम्याक अर्गां मागण्या बराबर आमी अर्गां दिवया उंड्या रुपा काल आमच्या कळसांनी वस्ती करूंक आयल्या स्वादीक जेजू तुका आमी वंदिता तुका आमी अर्गां दिता तुज्याच मासा रक्तान आमचें पोशण कर तूं आमचे आत्मीक कान जाल्ल्याक तुका आमी दिनवासता तुज्या मोगान आमकां एक केल्ल्याक तुका अर्गां दिता फाटल्या 25 वर्सांनी आमच्या मोगाळ यासाक विन्सेंट बापाक तुजे सेवेन समर्पीत जिणे जिवंक फावो केले आसता तुका आमी दिनवासता ताका तुजे दैवीक आशिर्वाद दिवन आज पर्यान आपल्या याजकी बेसांत तिरसनेन रावून तुजे परचेची सेवा करूंक कृपा दिल्याय ताच्या जिणेच्या हर एक घडी ताच्या सुखान तशें दुखान तूं ताका आदर जालाय ताच्या जिणे ताका राखून सांबाळून याजकी जिणेचो रुपयोत्सव आचरण करूंक फावो केल्ल्या तुका वंदन आनी अर्घां ताचे याजकी जिणे मोरिफात साबारांक तांचो फुडार रुपीत करूंक मार्गदर्शन लाभयल्या खातीर तुका दिनवासता साबार पिडेस्तांक कश्टान दुखान आनवरांक बली जाल्ल्यांक ताचे मोरिफात बुजवून आनी धैर्य लाभयल्या खातीर तुका जावं अर्घां साबार कुटुंबांनी एकवट माया मोग बोगसणे आनी शांती ताचे द्वारे लाभयल्या खातीर तुका अर्घां दिता ताची मुखली जिणी पेल्या सेवेन समर्पण करतना ताचें जिवीत संतोष बरीत आनी भलायके बरीत कर म्हूण मागता अर्घां जेजू वंदन जेजू स्तुती जेजू परत उपकारी मनाची बोगनां विसरून आतां अर्घां गीत गावया संसाराच्या सोडवणारा मुल्या रूपात काळजात आयलाय जीवन म्हजे पावन केलाय देखून तुका अर्गां दिता तुजो
आमी प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें म्हाका तुज्या जग केलोय त्या दिसाचो दिनवाशी काळजान उगडास करून हो भावडतसो घूट हांवें संतोषान संभ्रमला आनी परगटला. तो घूट म्हज्या जिविताचे सालींत सदांच सांबाळूंक आनी हे परी दिसान दीस अदीक जेजू सारको हांव जावंक ह्या समिसाचे संभ्रमणेंत म्हाका करपा मेळूं. हे वर्तें देणें बापा म्हज्या भावा भयणी बराबर नम्रतायेन आनी विश्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. उबेच रावा गच्या भाव भयणीनो हांगासर निमाणें गीत जाल्लें फादर विन्से सांगता तुमकां कुटुंबादारांक 1-2 फोटोंक अवकाश आसा. सर्तीक लोकांचे फोटो भायर येता आसतल्यो देखून मीस जाल्लें सर्वांनी मठ वाकेचें थंयसर थंड पिवनासलें खाण घेवन तुमच्या जाग्यार बसचें. गळाई नासतना कार्यक्रम आमी आरंभ करता. मुखलें कार्यक्रम देखून तुमकां वेगळी जेवण दिन वेगळी धाडूंक आनी संभ्रमाचो संतोश वाडोवंक आमी आशेता. देखून तुमचो सहकार आशेता. कोणें इगर्जेंत रावून उलोवंक न्हू इगर्जेचें भक्तीपण सांबाळूंक तुमी कुमक दी जाय म्हणून तुमच्या लागीं म्हजी विनंती. निमाणें आशिर्वाद आमचे ते आमी घेवया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सर्वांचेर आपले आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Zuze Kameli amapason winari Mughal putra sowe Aukar mori Ashirwad divaka भगवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या अंडस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पर देवाकास दिन वाचून गावया दिसायचो ओवरतो संतोषान गावया.